महिला मोर्चान प्रेस घेतलो म्हणल्यार अशें की तांचे ते फेशियल एक्सप्रेशन पळयली आनी अशें कोणाचो मूड बीन ऑफ आसत न्ही तांचे फेशियल एक्सप्रेशन पळयतकीर आपुणूच ताजो जाता कसो. आनी हांव तुमकां पत्रकार भावांक खरेंच थँक्यू म्हणटा कित्याक काल तांचो पयलो प्रेस कॉन्फरन्स आशिल्लो आनी अशें कमेंटूय आयले की फर्स्ट प्रेस कॉन्फरन्सान पत्रकारांनी तांकां क्लीन बोल्ड केलें म्हणून. आनी पळय लोक हे प्रश्न विचारपाक सोदतात तांकां पूण कशें आसा सरकारान आसात सद्या कोण उलयता पळय तांचे रिवेंज घेता पूण लोकांनी तुमकां थँक्यू म्हणलें की तांचे प्रश्न जे आसात ते तुमी म्हणजे हाजे रिपोर्टराच्या माध्यमांतल्यान प्रेसाच्या माध्यमांतल्यान तांकां विचारले. तांणी स्वता हे मोर्चान BJPच्या महिला मोर्चान 2022च्या इलेक्शनाक खुद्द प्रमोद सावंताची बायल सुलक्षणा सावंतान ढोल बोडोवन बोडोवन गांवांनी 3 सिलिंडर दितले खंयच्यान दितले कशें दितले काय सांगून आशिल्ले पूण लोकांक एक आवाज केलो की इलेक्शन जावनी आमी सत्तेर येवनी 3 फ्री सिलिंडर दितले म्हणून. आनी काल जेन्ना पत्रकारांनी तांकां प्रश्न विचारलो तांकांच बाबा खबर ना हे सिलिंडर खंयचे कसले सिलिंडर ऑक्सिजन सिलिंडर GMCचे काय घरगुती सिलिंडर काय कसले सिलिंडर तांचे फेशियल एक्सप्रेशन पळोवपाक जाय आशिल्ली. हेच गोंयकारांनी पळोवपाक जाय की चवथीक बाण लायतात आमी बाण वता तो खंय वता तो कळना तशें हे BJP पार्टी इलेक्शनाक येतगीर पळय जी आश्वासनां दिता इलेक्शन जातगीर तांकांच खबर ना कसली आश्वासनां दिली ती. आनी तांची ती ZP सांगता की अपडेट चालू आसा आनी पत्रकारांनी विचारलो कितलो टायम लागता म्हणजे हाजोच अर्थ ती अपडेट करून सगळें करून 27 मे बी सिलिंडरा बरोबर शेगडी ती बीन ऑटोमॅटीक 4 बर्नलांची शेगडी रेगुलेटर फूल किट घेवन येवपाची आसतली म्हणटकीर तांणी ती तयारी दवरली आसतली. लोकांक सांगता हांव काल पत्रकारांनी आपली ड्युटी केली. आतां जेन्ना ही महिला मोर्चा सकाळ फुडें दूद घेवपाक दार उगडटाले पयलीं दुधकारान विचारपाक जाय बाये 3 सिलिंडर खंय पावले तुमचे. भाजी घेवपाक वतगीर पत्रकारांनी विचारपाक जाय बाये तुमचे सिलिंडर खंय पावले जाल्यारूच हांकां जाग येतली आनी इलेक्शनान फटिंगपणां मारची न्ही ही देख पडटली ना जाल्यार 3 सिलिंडर जाल्यार फुडले खेपे आनी कितें घेवन येतली. लोकांक गोंयकारांक सांगता 15 लाख जाले सिलिंडर जाले आतां ZP इलेक्शनाक कितें हाडत म्हणून नेम ना BJP तुमी शादूर रावात. आनी पत्रकारांनी एक बरें विचारलें आमी तेच अजाप जाल्ली कुंदा चोडणकर प्रगट जावप म्हणजे इलेक्शन लागीं पावले अशें दिसता. इतली वर्सां कुंदा चोडणकर पणजेच्या रस्त्यांचे रस्ते सुद्दां पणजेचे आशेल्यात कुंदा चोडणकराक पळोवपाक. एक काळ हांगा पळय BJP मोर्चाची ती महिला रस्त्यार आसताली इल्लोसो सिलिंडर वाडलो लोकांक कळटाले कुंदा चोडणकर रस्त्यार देंवतली म्हणून. कॅसिनो खातीर मोर्चे हाडले ते कित्याक पणजेच्या जेन्ना काँग्रेसीन टिकेट डिक्लेअर जाली घे रेपिस्ट आनी कितें म्हणून हांगा पणजेचे रस्ते सामके धुवन काडले आनी जेन्ना त्या कॅन्डिडेटाक BJPन घेतलो कुंदा चोडणकर गायब जाल्ली ती काल दिसती पडली. हांव गोंयच्या जनतेक सांगपाक सोदता आमी सदांच म्हणटात BJP खावपाचे एक दात आनी दाखोवपाचे एक दात ते काल BJPच्या महिला मोर्चाच्या प्रेस कॉन्फरन्सान तुमकां दिसता आसतलें की खुद्द महिला मोर्चान ही सिलिंडराच्यो ज्यो पळय आश्वासनां दिल्लीं तांकांच खबर ना की इलेक्शन जातकीर ते सिलिंडर खंय पावले. आनी हांव BJP महिला मोर्चाक सांगता तुमी पळय ते वोकल लोकल आनी कसलो प्रेस घेता हाजे वाट्याचो खरो सिद्धी नायकाक न्याय दिवपा खातीर प्रेस घेया. खरी म्हटल्यार तुमी काल रामा काणकोणकाराच्या बायलेक वचून मेळपाची कित्याक आज तिजेर कसली परिस्थिती आयली आसतली तिका वचून सांगपाक जाय आशिल्लें की आमी भारतीय जनता पार्टीचो महिला मोर्चा तुजे बरोबर आसा हाजो मास्टर मायंड कोण हाजो शोध घेवपाक लायतली. आनी हांव सांगता की हाजे फुडें प्रेस घेता आसतना काल कमेंटूय आयल्या तयारी करून येया पेपर पयलीं वाचून येयात आनी मागीर प्रेस घेयात. Any questions?
you're not getting scared of Senator Babu? कोण झेनिटो रे? आमी कितें भिवपाचो? झेनिटो जावं कोणूय, ताका BJP बी हप्ते कलेक्ट करपा लायता ते. झेनिटो जावं, असले गँगस्टर खूब पयल्या. आतां तरी मेन हातून आसा. हांव जेन्ना NSUI प्रेसिडेंट आसलो तेन्ना ड्रग्साच्या विरोधान तेन्ना लढला. तेन्ना म्हजेर एटॅक जाल्लो 2010. म्हजे 5 दांत पडले, 16 टाके पडलेले आमच्या सरकार आसतना. तरी हांव फाटल्यान सरूंक ना. हांवें तें मॅटर तेन्ना झगडून फुडें व्हेला. जाल्यार आतां असले गँगस्टर आनी कोण गुंडा तांकां आमी भिना. तांकां युवा मोर्चा कोण आहा तांकां आयडल करुनी आनी आपलो सांगला तसो BJYM तांकां आपलें तें भारतीय जावेद चॉप्सी युवा गँग और नाल्यार भारतीय जेनिटो युवा गँग करुनी आमकां कांय फरक पडना. घडटा नॅचरल जस्टीस म्हणून आसता, देव म्हणून कितें आसा. दुसरी गजाल जी घडली ती कितें घडली? BJPची महिला मोर्चा काल प्रेस कॉन्फरन्स घेतली आनी कितें कितें आपले गूण आपुणूच गाता ती. कित्याक लोक काय गूण गावंक शकना. लोक रडटाना एक तर मनशाक गावचें पडटा नाल्यार रडचें पडटा. तर मॅक्झिमम जनता रडटा आसतना गावंक शकना. सो भाजपाचे महिला मोर्चा घेवन आपलेच गूण आपूण गाताली. तातूंत ब्रेव पत्रकारान कोणी तरी तांकां प्रश्न विचारलो की बाबा ते फ्री सिलिंडर दिता म्हणलेले ते खंय पावले. आनी तांचे कडेन आतां गावप चालू आसलें. सर ती रडूंक शकनासली. तांकां हांसचें पडलें तिगांय एकामेकाच्या तोंडाक पळोवन. कित्याक तांकांय खबर आसा मुख्यमंत्र्यान बंडल मारलेलें, BJPन बंडल मारलेलें, सत्तेर आयले आनी ते सिलिंडर अजून भरून जावंक ना म्हणून. आतां हे सिलिंडर कित्याक भरूंक ना काय म्हणून आमकां प्रश्न पडटा. जाल्यार BJPक विचारूंक सोदता की जो कोयर तुमी 2017 पासून गार्बेज काँग्रेसीची व्हेल्या ती कुसत खंयच्या तरी गटारान घाल्या आनी ते गार्बेजीचो गॅस जावन जशें देशाचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन सांगलेलें की गटारांतलो गॅस पायपान भरून च्या करता म्हणून, जाल्यार ही गार्बेज सी आमची सगळी व्हेल्या ती कुसत घालून ताजो गॅस जावन तुमी ते सिलिंडर भरपाक रावल्या काय म्हणून लोकांक दिवपाक. कित्याक 3 वर्सां जालीं तुमी प्रॉमीस केल्यार अजून ते सिलिंडर लोकांक पावूंक ना. तिसरो मुद्दो जो जालो जातून कंप्लीट आनी एक्सपोज जाली BJP ती म्हणल्यार GST उत्सव म्हणून केला कितें चालू. GST उत्सव म्हणल्यार कितें 18 जून रोडार बी हांव दुकानाची नांवां घेना कित्याक ते थोड्या लोकांचो धंदो तो. सदांच 12 म्हयने तुमी अशी पासय मारा 18 जून रोडार. थोडीं दुकानां आसा 12 म्हयने थंय सेल चालू आसता. थंय अशे चुडीदार दवरलेले आसता नाल्यार टी-शर्टां लायिल्लीं आसता, ट्रावजर्स लायिल्ल्यो आसता आनी ताजेर बरयल्लें आसता MRP 599, डिस्कावंटेड प्रायस 299. 12 म्हयने हा. तसो हांच्यांनी फाटले 8 वर्सां GSTच्या नांवान देशाक लुटल्या. 55 लाख कोटी रुपयांक देशाक लुटला GSTच्या नांवान. आमचो लिडर राहुल गांधी 2016च्यान हे गजालींचेर उलयतालो की तुमचो GSTचो इम्प्लिमेंटेशन जालां हें चुकलां, हातूंत कॉमन मनशाक त्रास जातलो, सामान्य व्यापारी आसा ताका त्रास जातलो, तो चिरडलो वतलो, ताका लुकसानी जातल्यो. इतलो कॉम्प्लिकेटेड सिस्टम करून दवरलेलो. ताणें धंदो करपाचो काय ते GST फायलींग करपाचें आनी GSTच्यो ज्यो रेट्स दवरलेल्यो इवन एसेन्शियल गजालींचेर तातूंत मनशाची बॅकबोन मोडटलो म्हणून सामान्य मनशाचो. पण तेन्ना हांच्यांनी तेन्ना कितें करताले, लुटोत्सव करताले. लुटोत्सव तेन्ना लूट चल्लेली. आनी आतां आपणेच तो GSTचे जे 8 वर्सां लुटला लोकांक आपणेच ते कितें कमी केलां म्हणून दाखयला आनी आपुणूच ताजो उत्सव करता. ते कितें म्हणपाचें आनी जाल्यार GSTचेर थोडे फिगर्स हाडले हांवें. पण अजून पर्यंत तो GST तांच्यांनी जे रिडक्शनाचो उत्सव जो चालू आहा, बचत उत्सव म्हणटा ते, जाल्यार 75% GST अजून पर्यंत 18% स्लॅबान रिकवरीच्या ब्रॅकेटान आसा. 75% ऑफ द रेवेन्यू इज कमिंग इन द ब्रॅकेट ऑफ 18% GST टील नाव. फक्त 6 ते 8% रेवेन्यू हो 5%च्या स्लॅबान पडटा. इन्फ्लेशन RBIचे 4% जे सांगला फिगर दिल्लो आसा ताजे वयर आसा आनी फूड इन्फ्लेशन तर 7 ते 8%चे 2025 आसा. GST कट हो फक्त पेपराचेर आसा कित्याक तुमी पळयतले येता त्या काळान प्रायजीस मेजर चेंजीस जाता काय ना त्यो. आनी GST रिड्यूस केला म्हणून सांगला आमी. GST जरी रिड्यूस केला जाल्यार मेजर ज्यो कमोडिटीज आसता जश्यो की फ्युअल, ऑटोमोबायल, कोल हाचेर कंपेन्सेशन सेस म्हणून आसा तो वाडयला.
म्हणून GST कमी केला म्हणून दाखयता, पण कंपेन्सेशन सेस म्हणून आसता तो फ्युअल ऑटोमोबायल आनी कोलाचेर वाडयला. सो फक्त लेबलां चेंज करप, नांवां चेंज करप, ही कृती BJPची आमी कंटिन्युअस पळोवन आयल्या. काँग्रेसीच्यो स्किमी नांवां चेंज करप, पयलीं त्यो क्रिटिसायज करप, त्यो मागीर मनरेगा जावं, आधार जावं ऑर कसल्यो जावं, मागीर त्योच स्किमी नव्यो लॉन्च करप आनी अशे तरेन लॉन्च करप की लोकांक काबार करप. काँग्रेसीन डिवायस केल्ल्यो स्किमी सदांच लोक हितान आसताल्यो, हांच्यो लूट हितान आसता. 48,000 कोटीचो शॉर्ट टर्म रेवेन्यू लॉस दाखयला आनी स्टेटा कडल्यान एक्सपेक्टेशन आसा की रेवेन्यू रिकवरी लोकल टॅक्सिसांच्यान करची म्हणून. म्हणल्यार लोकल ज्यो टॅक्सीज आसा त्यो स्टेटांक आतां वाडोवचे पडटले फॉर टू कंपेन्सेट ऑन दॅट 48,000 crores ऑफ रेवेन्यू लॉस ड्यू टू दीस GST रिफॉर्म्स. GST इतलो तेंप 8 वर्सां हांवें सांगलेल्या प्रमाणे लूट मार केली जनतेची, तरी आसतना स्टेटाचें जें कॉन्ट्रिब्युशन आसलें, कंपेन्सेशन आसलें स्टेटांक, तें केन्नाच टायमार दिल्लें ना. आनी इट इज अ फिनोमिना वीच ऑल द स्टेट्स अक्रॉस द कंट्री हेज फेस्ड. जो शेअर आसलो स्टेटाक येवपाचो तो केन्नाच तांकां प्रॉपरली दिवंक ना. रिकवरी सारकी केल्या, ते पयशे कोणाचे मित्रांचे मित्रूंचे बॉल्सान गेल्या हें सगळें देशाक खबर आसा. सामान्य जनता भिकारी जाता आसतना कशे 1-2-3 मित्रो सबंद जगातले पयले आनी 2 नंबराचे श्रीमंत मनीस जाले ते. की आतां बिहाराक इलेक्शनां आसा, मागीर रोखडीच दुसऱ्या राज्यांनी इलेक्शनां जातलीं, अशे इलेक्शनाचे तोंडार ही GSTची रिडक्शनाचें नाटक करप, GSTचो बचत उत्सव करप आनी रोखडीच मागीर इलेक्शनां जातकूच ते भितरले भितर इंटरनल नोटिफिकेशन्स काडप, कितें करप आनी ते प्रोग्राम करप आनी आसा तशी परती लोकांक लूटमार चालू करप. कित्याक प्रश्न प्रत्येक सामान्य मनशान विचारपाक जाय की GST जर देंवयल्या जाल्यार एसेन्शियल कॉमोडिटीज ज्यो आसा, जावं वखदां जावं फूड आयटम्स जावं ऑर हावज होल्ड आयटम जावं जे घरान डे टू डे बेजिसांक वापरता, हाज्यो प्रायसीस अजून पर्यंत रिड्यूस कित्याक जावंक ना. आनी येता त्या काळानूय त्यो जावपाक खूब मुश्कील आसा आनी त्यो जावपाच्योय ना. जाल्यार GSTचेर आमी उलयता आसतना काल मुख्यमंत्री जेन्ना हे GST बचत उत्सव करपाक गेलो, ते सामान्य एक दुकानदारान जी ब्रेवरी दाखयली, म्हाका दिसता हो हारसो मुख्यमंत्र्याक, BJPच्या सरकाराक आनी BJPक एक सामान्य जनतेन दाखोवन दिला की कशें दुकानदाराचे व्यापाऱ्यांचे कमर तुमी मोडल्या, कशें सामान्य मनशाक तुमी GSTच्या नांवान इतले वर्सां लुटल्या आनी आतां तुमी पिशान काडपाक ते GST बचत उत्सव घेवन आयल्या. लोक आनी पिशे जावपाचे ना. आनी हांव अभिनंदन करता त्या दुकानदाराचें की ताणें कापास्ताद दाखोवन सत्य उलयलो. BJPक आनी सरकारान आसलेले मंत्र्यांक नेत्यांक थोड्यांक दिसता आसतलें की प्रत्येकाक भिवयतले, प्रत्येकाक धमकयतले, कितें आसा भ्रश्टाचाराचें कितें आसलेले लोक भिवूंक शकतात. सामान्य मनशांक तुमी कितें भिवयतले, तांचे कडेन कांय आनी उरूकूच ना लुटपाक, तुमी लुटून काबार केले आनी कितें तांकां भिवयतले. आनी हाजें म्हाका दिसता आरसो मुख्यमंत्र्याक काल एका कॉमन जो व्यापारी आसा, दुकानदार आसा, ताणें डॉक्टर प्रमोद सावंताक दाखोवन दिला. आतां चवथो जो मुद्दो आसा जातून आमकां दिसता की BJPची इतली सामकी दुर्दशा जाल्या आनी ती लोकांचे नजरेक आयल्या, ती म्हणल्यार काल जो पब्लीक प्रोटेस्ट जाल्लो ताजे विरोधान जी प्रेस कॉन्फरन्स घेतली. सगळ्यांनी नोट करचें की BJPन किंवा BJPचे युवा मोर्चान प्रेस कॉन्फरन्स रामा काणकोणकाराचेर एटॅक जालो ताचो निशेध करपाक किंवा हल्लेखोरांक धरपाक केन्नाच घेतली ना. हांच्यांनी प्रेस कॉन्फरन्स घेतली कित्याक मुद्दो डायवर्ट करपाक आनी मेन म्हणल्यार जे ऑपोजिशनाचे आमदार आसा किंवा लोक आसा, प्रोटेस्टर्स आसा, तांकां धमक्यो दिवपाक. आनी दुर्दैवाची गोश्ट म्हणल्यार BJYM जो आसा, जाका ते भारतीय जनता युवा मोर्चा म्हणटा, ताजे अध्यक्षान जी एका इलेक्टेड आमदाराक धमकी दिली ती म्हाका दिसता निशेधाक पात्र आसा. जो डेमोक्रेटिकली प्रोटेस्ट चल्लेलो जाल्यार ती प्रेस कॉन्फरन्स घेवप. आनी चड दुर्दैवाची म्हाका गोश्ट दिसता की केन्नाय एक नवो लिडर ऑर कोणूय नवो व्यक्ती एक नवे रोलान रिस्पॉन्सिबिलिटीन येता, ताजे कडल्यान कॉमन गोंयकारांक ऑर कॉमन जनतेक इवन ऑपोजिशनाक अपेक्षा आसता की ताणें कितें तरी बरें कॉन्ट्रिब्यूट करचें, मागीर ते खंयचेय पक्षाचे आसूं, खंयचेय विचारधारेचे आसूं. जाल्यार काल BJYMचे अध्यक्षाची पयली पत्रकार परिशद म्हणल्यार ताजें नवे रोलान पयलें कार्य हें एक धमकेन सुरू जालें, म्हणल्यार एक गुन्हेगारी वृत्तीन सुरू जालें. हें म्हाका दिसता इतिहासान रिकॉर्ड जातलें.
आनी सबंद गोंयकार हे गजालीची याद दवरतले. ताणें गरज आसली युवा मोर्चाचो अध्यक्ष आसलेल्या कारणान लक्ष दिवपाची. तांचो प्रदेशाध्यक्ष दामू नायक आसा, तोय युवा मोर्चाचो अध्यक्ष जाला, आज प्रदेश अध्यक्षा पर्यंत पावला. तसोच मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतूय तांचो युवा मोर्चाचो अध्यक्ष आसलो, आज तो मुख्यमंत्री पदा पर्यंत पावला. जाल्यार राजकारणान कसो संयम बाळगचो, राजकारणान आसतना जेन्ना तूं पब्लिका कडेन डील करता तेन्ना तुवें कशी तकली शांत दवरची, हाजें म्हाका दिसता ताणें खरेंच आपल्या लोकांचे दुसऱ्या पक्षाचें सोड, ताणें स्वताच्याच पक्षाचें लिडराचें उदाहरण घेवपाची गरज आसली, पण ती ताणें घेवंक ना. आनी आज हे सगळ्या कारणांक लागून BJPची आमी नैतीक अधोगती जाल्ली पळयल्लीच, मॉरल डिकम्पोजिशन तांचें जाल्लें कंप्लिटली तें आमी पळयल्लें. पण आज तांची मानसीक अधोगती जी जाल्या ती पळोवन खूब वायट दिसता, ही दुर्दैवाची गजाल कशी दिसता. जाल्यार एक हांव BJPचे युवा अध्यक्षाक सांगपाक सोदतां की पयरूच तांच्यांनी नशा मुक्ती कितें यात्रा, नशा मुक्ती रन काय कितें केलें, जाल्यार नशा मुक्ती नरेंद्र मोदीचे बड्डेच्या निमतान कितें तरी धांवताले ते फुडें युवा कोण नासले पयले लायनीन, ती गजाल सेपरेट, पण सोडा ते धांवले, बाकी युवा धांवले थंय, नशा मुक्तीचो तांचो थीम आसली. जाल्यार गोंयान नशा मुक्तीचेर बिट्स पिलांनी सारके इन्स्टिट्युशनान कितल्यो केसीस जाल्यो, कितल्यो डेथ्स जाल्यो. गोंयान 2012 जेन्ना BJP सरकार सत्तेर आयिल्लें तेन्ना 6,000 बार्स आसली, आज 2025 10,000 जाल्या. 2019 491 crore एक्सायजाचो रेवेन्यू आसलो, आज तो सुमार 900 कोटीक पावला. ड्रंक ड्रायव्हिंग 2023 1829 आसल्यो, 2024 ते 5,008 जाल्यो, ऑलमोस्ट 178% रायज, आनी तातूंत 58 डेथ्स आसल्यो ड्रंक ड्रायव्हिंगा खातीर. फक्त GMCनूच 2022 318 लोक अल्कोहोल रिलेटेड लिव्हर डिसिजान मेले, आनी 2023 356 लोक मेले. आनी डे टू डे बेजीस GMCन अल्कोहोलीक लिव्हर सिरोसिसा खातीर 10 ते 15 लोकांची डेथ जाता. हो डेटा आसा अवेलेबल सगळो, चॅक करा.